भायर सरलें सांजचे वेळार आनी ताचो फोन डेड जालो. फोन डेड जालो म्हणून ते ह्या मनशा कडेन गेले आनी ताका विचारलें की आपले मातसो फोन दिता काय म्हणून. तांणी हा म्हणलें फोनूच कित्याक आपूण तुका भूक लागल्या गो, आपूण तुका कितें दिता खावपा बी म्हणून, तुका कितें जाय, तुका कितें प्रॉब्लम आसा आपल्याक सांग, आपूण तुका हेल्प करता म्हणून. आनी मागीर ताका सांगलें आपूण तुका घरा कडेन वता, घरा कडेन व्हेलता खाव. घरा कडेन व्हेलें आनी तुवें ताका सांगपा लागलो पर्यंत तुका जेवण आपूण घेवन येता तो पर्यंत तूं ना. ते न्हांवपा गेले, न्हालें दाखयलें ताका उदक बी, न्हालें तो पर्यंत तो भायर वचून आयलो, खावपाक कितें हाडलें आनी मागीर ताका सांगपा लागलो आपल्या तुजे कडेन रिलेशनशीप दवरपा जाय. आनी तेणें सांगलें कितें रिलेशनशीप ताका समजुना न्ही, तो मातसो स्लो लर्नर. आनी तेणें म्हणलें बरें. मागीर तशें जाल्यार बाबा कपडे उरतात सगळे कपडे काडपा लायले ताका आनी मागीर आपूण ताका सांगतालो की आपल्याचेर न्हीद म्हणून. मागीर आपूण ताचे कडेन सगळें केलें 2दा आनी फातोडेचेर दुसरे दिसा गाडी तटयर ते व्हरून खंय तरी सोडलें. हें भुरगें ल्हान 15 वर्सांचें भुरगें तें. कोणा मेळ्ळें तें चेडूं? भुरगें पुलीस सोदताली कित्याक बापायन ताच्या मिसींग रिपोर्ट दिल्लो. हय पुलीस सोदताली न्ही, कोणे तरी पुलिशें सांगलें दिसता एक भुरगें आसा म्हूण थंय. मागीर ते सकाळीं सकाळ फुडें ते मेळटले पुलिशेक. असल्या लोकांचेर कशे कडेन कारवाय जावपा जाय अशें तुमकां दिसता? सामकी कडक, कारण तो ताचो बापूय सारको, तो व्हडलो